हांव ऐश्वर्या केरकार. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. कुर्णा धारगळ वाठारांत विद्यार्थ्याचेर एसिड हल्लो. हल्ल्यांत विद्यार्थी गंभीर जखमी, उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती. काणकोणच्या धुपेमळ भाटपल वाठारांत 11 वर्साच्या भुरग्याक शॉक लागून आयलें मरण. मल्लिकार्जुन विद्यालयांत यत्ता 6वीत शिकतालो. गोंयांत प्लास्टीक कोराचो उप्रासला मोटो प्रस्न. पर्यटन आनी पर्यटक म्हत्वाचे घटक. पर्यटकां सयत प्लास्टीक उत्पादन कंपन्यां कडल्यान कोर वेवस्थापन खर्च वसुलीचो योग्य पर्याय, केंद्रीय शास्त्रज्ञांचें आवाहन. गोंय पुलिसेंत गुन्हेगारीकरण वाडलें. फाटल्या 7 वर्सांत पुलिसांचेर वट्ट 209 गुन्यांव नोंद. पुलिसांचेर विनयभंग, लैंगीक अत्याचार, अपहरण ते खुना मेरेन गुन्यांव. 6 जाण सेवेंतल्यान बडतर्फ. Special report. संजीवनी साखर कारखान्याच्या जागेत आयआयटी प्रकल्प हाडपाच्या हालचालीक आयला वेग. लोकांक विस्वासात घेनासतना सरकारान सर्वेक्षणाचें काम केलां पुराय. थळाव्यांचो मत विरोध, खर आंदोलनाची दिल्या शिटकावणी. आनी साखळे दत्तवाडी देवस्थानात मूर्ती चोरी प्रकरण अटक केल्ले श्याम बोडके आनी दीपेश कामत हे दोगांकूय सशर्त जामीन मंजूर. भंगलेल्यो मूर्त्यो विसर्जन केल्यो ताचेर चोरयेचो फटीचो आळ, बोडके हांची म्हायती. आता खबरो विस्तारात. कुर्णा धारगळ वाठारांत एका विद्यार्थ्याचेर एसिड हल्लो जालो. ऋषभ शेटये अशें ह्या विद्यार्थ्याचें नांव जावन आसा. ह्या हल्ल्यांत विद्यार्थी गंभीर जखमी जाला. ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती केला. कुर्णात धारगळ वाठारांत एका विद्यार्थ्याचेर एसिड हल्लो जालो. हल्लो कोणें आनी कित्याक केलो तें मात कळपाक शकलें ना. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हो विद्यार्थी उच्च माध्यमीक विद्यालयांत वचपा खातीर बशीक राविल्लो. इतल्यांत मोटारसायकली वयल्यान आयिल्ल्या एकल्यान ताचेर एसिड शेंवटून मारलें. हल्ल्याचे घडणुकी उपरांत पुलिशेन धांव मारून पंचनामो केलो. एसिड हल्लो करप्याचो सोद सुरू आसा. सकाळी 7:45 म्हाका फोन येयलो आनी हांव न्हिजेर आसलो. त्या फोन येयलो आनी अशी जी घटना घडली. हांव ताबडतोब नथ तोंड धुता वगैरे हांगासर पावलो, पण म्हाज्या पयलीं त्या भुरग्याक व्हेलो. जालें कितें की एक कॉलेजचो भुरगो, खंयच्या कॉलेजचो खबर ना, ऋषभ शेटये तेजें नांव आतां कळ्ळें म्हाका. म्हणटकीर तो भुरगो कॉलेजीक रावल्लो आनी तेजे दोग जाण कोण येयल्ले जे स्कुटरीन, तेंच्यांनी काडले आनी एसीड मारले आनी वन सायड कंप्लिटली जळलेली आसा. दोळोय ताचो गेल्लो आसा अशें आयकूंक येता. आनी ज्या प्रमाणे ते पळयता, चार जळलेली आसा आनी तेचे बॅग जे आसा, बॅग जळ्ळे, प्लास्टीकचे ब्लॅक बॅग जळलेले. तेच्या वयल्यान विचार करा तेची कितें हालत आसतली. आनी ह्या रस्त्याचे जो हे आपले नर्सरी, विकास नर्सरी आहा तेच्या वयल्या सायडीक तो अक्षरशः रस्त्यार धांवतालो, रडटालो, लोकांक साथ घालतालो आनी साथ घालून तो कोण रावूंक ना. एक व्यक्ती माणुसकी नात्यान एकट्यान रावलो, एकटो रावून त्याची चौकशी केली. त्यांनी सांगले अशें अशें आपल्या हेतून हॉस्पिटलान घाल. तेन्ना ताका कळ्ळें की अशी घटना. ताकाय बाकीच्यांक दिसलें कितें की पिसो आसूंक शकता, कितें आसूंक शकता, ताका लागून किंवा आणखी काय विचार करून लोक वचत रावले. पण आज हांव रिक्वेस्ट सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता, जे भुरग्याचे कॉलेजच्या भुरग्याचेर कदाचित त्यांच्या घरान एकुलतो एक आसूंक शकता, लाडको आसूंक शकता. ते भुरग्याचो जे एक सायड कंप्लिटली गेले कॉलेजचो भुरगो. आनी हांगासर पळोवंक गेल्यार एक्सिडंट भरपूर प्रमाणात जातात आनी कितें कितें चोरयो वगैरे जातात. जेन्ना गाडी कळना आनी कोण सांगतात बाबा अमक्या अमक्या कलरची गाडी, पण जे चेक पोस्ट आहात, चेक पोस्टाचेर पळोवंक गेल्यार कॅमेरे जे आसात ते सकयल आसात किंवा मोडलेले आसात. हांव सरकाराक इतकी रिक्वेस्ट करता, जी कॅमेरे दवरलेले आसा आमच्या सेफ्टी साठी दवरलेले आसा, कोणाक कितें जावचें किंवा आतां पळोवंक गेल्यार गाडयो ज्यो अश्यो तांकां पयशे दिले की ते गाडयो हांगासर गोंयान येतात गाडयो, तांकां कांय पडलें ना गाडयेन कितें आसता कितें ना. पण हांगासर चेक पोस्ट हांव रिक्वेस्ट करता, परत एकदां तेची चवकशी जावची आनी ह्या भुरग्याक जो न्याय मेळचो इतकेंच म्हाका. आमी आसा धारगळी, हांगासर राष्ट्रीय महामार्ग 66 आसा तो, आनी थंयसर आतांच सकाळी 8 सुमार एका कॉलेजच्या भुरग्याचेर, ऋषभ शेटये म्हणून तो भुरगो, ताचेर हे दोन युवक जे गाडयेन युवक आयले मोटरसायकलीन आनी ताचेर एसीड मारपाचो प्रकार जाला. त्यामुळे तो युवक ऋषभ शेटये हो युवक कॉलेजचो भुरगो एक सायड पूर्ण जळलेली आसा आनी ताका बेगोबेग आतां हॉस्पिटल उपचारासाठी व्हेलात. पोलिसय हांगार पावल्ले आसा. पोलिसांनी घटनेचो पंचनामा केला. वृषभ शेटयेचर जे एसीड मारपी ते भुरगे कोण आसले ताचो तपास सुरू आसा. ही घटना घडली आनी ह्या वाठारांत भंयभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. हो प्रकार पयलेच फावट आमच्या पेडणे तालुक्यांत एसीड मारपाचो प्रकार घडलेलो आसा. पोलीस तपास करीत आसात. हांगासर जेन्ना ताचेर एसीड मारले त्या वेळार तो बऱ्या पैकी जळलेलो आसा अशें कांय लोक सांगतात. पूण ज्या वेळार तो जळलेलो आनी लोकांक तो हात अवारे करतालो, आपणाक मदत जाय म्हणून मागताले, पूण कोणूच रवले ना. शेवटी एक गाडी खंय तरी रवली आनी ताका हॉस्पिटलान व्हरपाचो यत्न केल्लो आसा. पोलीस तपास करीत आसा. ह्या संशयितांनी कित्या खातीर ताचेर एसीड मारले आनी ताचें कारण कितें आसलें हाचो पोलिसांनी शोध घेवचो आनी अशा गुन्हेगारांचेर कडक कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. काणकोणच्या धुपेमळ भाटपल वाठारांत 11 वर्साच्या भुरग्याक शॉक लागून मरण आयलें. समेश शरण गवंडर अशें मरण आयिल्ल्या विद्यार्थ्याचें नांव आसा. तो मल्लिकार्जुन विद्यालयांत यत्ता 26 शिकतालो. समेशाक शॉक नेमको कसो लागलो तें नेमकें कारण कळूंक ना. दर्यांत प्लास्टीक कोयराचे बाबतींत गोंय देशांत पयलो थारला. गोंयांतले लोकसंख्ये परस कितलेशेच पटीन चड पर्यटक गोंयांत येतात. बेजबाबदार पर्यटन तशेंच प्लास्टीक उत्पादक कंपन्यो हे प्लास्टीक कोयराचे वाडीक जबाबदार आसात म्हूण केंद्रीय विज्ञान आनी पर्यावरण केंद्राच्या शास्त्रज्ञांनी सांगलां. हे बेजबाबदार पर्यटक आनी प्लास्टीक उत्पादक कंपन्यां कडल्यान प्लास्टीक कोयरा विल्याचो खर्च घेवपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. केंद्रीय आनी राज्य सरकाराच्या यंत्रणाच्या घाळपणाचेरूय तांणी चिंता उक्तायल्या. केंद्रीय विज्ञान आनी पर्यावरण केंद्रान गोंया सयत इंदोर, पुणे आनी अंदमानांतल्या वाडट्या प्लास्टीक कोयराचेर अभ्यास करून कांय निश्कर्श काडल्यात. हातूंत प्रदुशणाक जापसालदार आशिल्लीं उत्पादनां, तांचो जाय तसो वापर करपी बेजबाबदार पर्यटक आनी प्लास्टीक उत्पादनाच्या करा विशीं गंभीर नाशिल्ले केंद्रीय प्रदूशण नियंत्रण मंडळ ह्या सगळ्यांक केंद्रीय विज्ञान आनी पर्यावरण केंद्राच्या शास्त्रज्ञांनी धारेर धरल्यात. तशेंच ह्या अभ्यासात गोंय सरकार प्लास्टीक कोयराचो विलो लावपा खातीर दिसाक वट्ट 16 लाख रुपया खर्च करता. हो खर्च वर्साक 58 कोटींचेर पावता. पूण ह्या प्लास्टीक कोयराच्या वेवस्थापना खातीर ना पर्यटक हातभार लायतात ना उत्पादक, अशें CSEचो शास्त्रज्ञ डॉक्टर त्रिभुवन सिंग बिश्त आनी गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगलें. If we talk about the waste management in Goa, they have a very good waste management system over there. Yeah. The issue is that the thing is that the research that we have done is on the plastic packaging waste. Yes. So here the term EPR comes into picture. That is the extended producer responsibility. Yes. Which in which the PBOs, that is the producers, importers and brand owners, whosoever places the plastic packaging waste in the Goa's market are liable to pay for the management of that plastic packaging waste. Yes. Right. So currently what happens is the rate at which the the EPR credits are being traded are very low. Goa can introduce something like tourism cess. Correct. So Goa footfall is tourist footfall is almost 4 to 5 times the population of Goa. Correct. Correct. So 1 crore tourists, visiting Goa every year. Yeah. So if the tourists that are coming to Goa, if on their flights or the train tickets, if an extra tourism cess of around maybe 10 or 20 rupees is being imposed, then it would add hugely to the, it would aid the ULBs in managing the waste that the tourist that has been generated from the tourist. And it is basically the plastic waste that is being generated more from the tourist. Exactly. So introduction of a tourism cess could be a step in a positive direction, and I don't think 10-20 rupees of tourism cess would matter to people who are coming to Goa. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान तयार केल्ल्या नव्या वेवस्थेत आता प्लास्टीक तयार करपी कंपन्यांकूय कोयराच्या विलोवा खातीर समान खर्च उखलचो पडटलो अशें CSEचो संशोधक दोतोर त्रिभुवन सिंह बिश्त सांगता. प्लास्टीक कोयरा विशीं नेमावळ आनी खर्चाच्या उबारणी विशीं वेवस्था तयार करपाचो अधिकार आशिल्ल्या केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान प्रभावी पद्दत तयार करूंकच ना. ताका लागून प्लास्टीक कोयराचे दोंगर उबे करपी उत्पादक उणें शुल्क भरून आपली सुटका करून घेतात. गोंयचे घन कोयर वेवस्थापन धोरण प्रभावी आसा, पूण वेफर्स, बिस्किट्स आनी हेर पदार्थ प्लास्टिकात गुंडाळून विकपी कंपन्यांचें कितें? ह्या कंपन्यांनीच ह्या कोयराचो विलो लावपा खातीर खर्च दिवचो अशी पद्दत विकसीत जाल्या अशें दोतोर बिश्त हांणी सांगलें. Goa kind of generates around 800 tons per day. So 800 tons multiplied by, say, 8 rupees. So it's around 1600 rupees, 1600,000 rupees. Yeah. So 16 lakh, if you would want to translate it, 16 lakh rupees, and that's per day. Per day, 16 lakhs per day. So it's a huge cost. Yeah, huge it's a cost. Huge cost. Okay, and how what kind of plastics actually is this plastic? So there are various kinds of plastic. Actually, there are seven classification of plastic. But if we talk about the EPR, there are five classification. One is the category one is the rigid one. Category two is the flexible one. Category three is the MLP one. Category four is the compostable, and then five is the biodegradable one. Okay, so most of this includes the all this edibles and Yes, all all this is the plastic packaging waste. Okay. Yeah. So all plastics that we use Kurkure In- to Yes. to yes. Kurkure, various chips chips. packets, biscuit packets, then your plastic water bottles, all are included in All this. are in. The producers, importers, and brand owners, they can pay through EPR, which now they are paying, but Very the little. Amount that they are paying is minimal, right? So we need to have a monitoring over that. Bureau report, Gomantak TV. समाजात घडपी गुन्यांवाचेर आळाबंद हाडपा खातीर आनी गुन्यांवकारांक जेरबंद करपा खातीर म्हूण पुलीस आसतात. मात हेच पुलीस जेन्ना गुन्यांवकारी थारतात तेन्ना ती एक चिंतेची बाब आसता. मार्च 2019 ते मार्च 2025 ह्या 7 वर्सात गोंयांत पुलिसांचेर वट्ट 2009 गुन्यांव, 209 गुन्यांव नोंद जाल्यात. स जाणांक सेवेंतल्यान बडतर्फ केल्यात. पळयात हो स्पेशल रिपोर्ट. फाटल्या कांय वर्सां सावन गोंयच्या पुलिसां मदींच गुन्यांवकारी वृत्तींत वाड जाल्ली दिश्टी पडटा. हाका वेगवेगळीं कारणां आसूं येतात. गोंयांत मार्च 2019 ते मार्च 2025 हे 7 वर्सात गोंयांत पुलिसांचेर वट्ट 209 गुन्यांव नोंद जाल्यात. पुलिसांवेल्या ह्या गुन्यांवांनी विनयभंग, लैंगीक अत्याचार, अपहरण, खून हे सारखेल्या गंभीर गुन्यांवांचो आस्पाव आसा. हे 209 नोंद जाल्ल्या गुन्यांवांनी गोंय police, IRB police, traffic police, crime branch आनी सायबर विभाग पुलीस हांचो आस्पाव आसा. मार्च 2019 ते मार्च 2025 हे काळांत पुलिसांचेर नोंद जाल्ल्या गुन्यांवांचें स्वरूप आनी केसींचो आंकडो असो. पुलिसांवेले गुन्यांव आनी तांचो आंकडो: गैरवागणूक 80 केसी, त्रास दिवप 20 केसी, विनयभंग 10 केसी, फसवणूक 10 केसी, दंगल 10 केसी, अपघात 10 केसी, भ्रष्टाचार 8 केसी, लैंगीक अत्याचार 5 केसी, जमिनीचो वाद आनी हेर 4 केसी, अपहरण 3 केसी, खून 3 केसी, फकाणां मारप 3 केसी, हल्लो 3 केसी, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट 3 केसी, आत्महत्येक प्रवृत्त करप 2 केसी, बनावटगिरी 2 केसी, स्नॅचिंग 1 केस, कादयेंतल्यान पळ 1 केस, कामार आसतना घाळपण 1 केस आनी दरोडो 1 केस. नोंद जाल्ल्या गुन्यांवांनी पुलीस कॉन्स्टेबल ते पुलीस अधीक्षक रँकाचे अधिकाऱ्यांचो आस्पाव आसा. पुलीस कॉन्स्टेबल ते पुलीस अधीक्षक रँकाच्या अधिकाऱ्यांचेर गुन्यांव नोंद: पुलीस कॉन्स्टेबल 149, हेड कॉन्स्टेबल 35, बायलां पुलीस कॉन्स्टेबल 4, बायलां पुलीस उपनिरीक्षक 5, बायलां सहाय्यक उपनिरीक्षक 2, पुलीस उपनिरीक्षक 28, सहाय्यक उपनिरीक्षक 12, पुलीस निरीक्षक 20, पुलीस उपअधीक्षक 2 आनी पुलीस अधीक्षक 2. गुन्यांव नोंद जाल्ल्या पुलिसांच्या प्रकरणांचो तपास वेगवेगळ्या पावंड्यार चालू आसा. स जाणांक सेवेंतल्यान बडतर्फ केल्यात. गुन्यांवकारी पुलिसांच्या तपासाची सद्यस्थिती: न्यायालयात प्रलंबित 60 प्रकरणां, खात्यांतर्गत चौकशी प्रलंबित 25 प्रकरणां, निर्दोष 15 प्रकरणां, चौकशी सुरू 14 प्रकरणां, शिक्षेची शिटकावणी 10 प्रकरणां, पगारवाढ स्थगिती 8 प्रकरणां, कारवाय ना, चौकशी बंद 7 प्रकरणां आनी सेवेंतल्यान बडतर्फ स जाण. फाटलीं कांय वर्सां गोंयच्या पुलीस खात्यांत गुन्हेगारीपण वाडलां म्हणून टिका जाता. फाटले कांय घडिल्ले प्रसंग आनी ही आंकडेवारी पळयत जाल्यार तातूंत तथ्य आसा हें आतां सिद्ध जाता. गोंय सरकारा मुखार आतां पुलीस खात्यांतलेच गुन्हेगारीपण आटपांत हाडपाचें आव्हान आसा. गोंय पुलिसांक मोरल पुलिसिंगाचे धडे सरकार दितले काय आनी ते पुलिसां मदीं वळटले काय हो मोठो प्रस्न. सध्याक तरी वयूच शेत खाता इतलें मात खरें. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरेश गांवकर. धारबांदोडेच्या दयानंद नगर वाठारांतल्या संजीवनी साखर कारखान्याच्या जागेत आयआयटी प्रकल्प हाडपाच्या हालचालींक वेग आयला. लोकांक विश्वासात घेनासतना सरकारान सर्वेक्षणाचें काम पुराय केलां. सर्वेक्षणा उपरांत आतां वय घालपाचें काम सुरू आसा. हो प्रकल्प आयआयटीच आसपाक शकता म्हूण लोकांनी आदींच ताका विरोध केला. आयआयटी प्रकल्प आयल्यार खर आंदोलन करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. धारबांदोडेच्या संजीवनी साखर कारखान्याच्या जागेत आयआयटी प्रकल्प हाडपाच्या हालचालींक वेग आयला. दयानंद नगर वाठारांतल्या 2 शेतकारांक आयआयटी खातीर जमीन संपादनाच्यो नोटीसी गेल्यात. ताका लागून वाठारांतल्या लोकां मदीं बोवाळ पडला. आयआयटी हाडटात जाल्यार लोकांक विश्वासात घेवपाक जाय आशिल्लें, पूण तशें कितेंच करिनासतना भायल्या भायर सर्वेक्षण करून जमीन संपादनाची प्रक्रिया चलयिल्ल्यान थळावे लोक चाळवल्यात. आमकां आयआयटी नाका हो प्रकल्प हांगासर हाडल्यार शेळ मेळावली परस खर आंदोलन उबारपाची शिटकावणी लोकांनी दिल्या. तशेंच सरकारान आयआयटी तशेंच संजीवनी साखर कारखान्या विशीं धोरण स्पश्ट करचें अशी मागणी तांणी केल्या. ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी 400 लोकांनी सह्यांचें निवेदन राष्ट्रपती, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, थळावो आमदार, उपजिल्लोधिकारी तशेंच जिल्लोधिकाऱ्याक आनी हेरांकूय दिला. हांगा जर आयआयटी येयली जाल्यार आमचो काँग्रेस पक्षाचो हेजेर ठाम विरोध आसतलो म्हणून, पूण हें आयज खंय तरी हें सत्य जाता कशें दिसता. कारण आयज खुबशे अशें आमी आयकुपाक येयला की कांय जे प्रायवेट प्रोपर्टी आसा, जे भाटकार आसा तेंकांय खंय नोटीसी गेल्ले आसा की तुमी येवन मेळा की हांगा आयआयटी तुमचो जागो जाय. आतां हेजेर प्रश्नचिन्न निर्माण जाता की हे ह्या आमची जी संजीवनी ही शुगर फॅक्टरी आसा तिजी कितें, ही जी तुमी आतां फाल्यां डिमॉलिश करतले आनी हे ऊसवाल्यांनी वचपाचें खंय? आयज कितलीशे ऊसवाल्यांक तुमी बंद केले ऊस रोवपाचे, हांगा कितलीशे ऊस एग्रीकल्चर आमचे काबार केले तुमी. आं, आनी आयज जी ही संजीवनी तुमी जेन्ना हांगा येवन स्टेटमेंट करताले इलेक्शना टायमार की ही संजीवनी केन्ना बंद पडपाना, आमी ही रिस्टार्ट करता, हें तें, ती आश्वासनां गेली खंय? जर तर असले प्रोजेक्ट येवपाचे आसलेले जाल्यार तुमी ह्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलेले. सो लोकांक कॉन्फिडन्स घेवना, लोकांक कोणाक विचारलें ना अजून. ही जर हांगा येवपाक जाय जाल्यार एक पब्लीक हियरींग जावपाक जाय आसलेलें. हे जे कोण शेतकरी आसा आमचे हेंकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलेले. हे जे सायडीचे वाठाराचे लोक आसा तशे कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. हे वचत थंय जे शेळ मेळावली सारकें हे हांगाय सावड्डे आमचे धारबांदोड्याकूय करपाक सोदता काय असो म्हाका दिसता की हे तशेंच हांगा हे परत शेळ मेळावली जशें जाल्लें, जशें लोकांक हांगा पुलिसांनी बडयल्लें तशेंच हांगाय जातलें दिसता म्हाका. खंय तरी एक आमचो सावड्डे मतदारसंघाचो एक पॉलिटिशियन अशें आयकुपाक येयलां की जे सायनी मारल्या तेंचे दारान दारान भोंवता आनी तेंकां धमकयता, जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तेंकां पेडणे ट्रान्सफर मारपाचें सांगता. संजीवनी साखर कारखानो खंयचेच परिस्थितीत मोडपाक दिवचे नात. ऊस कारखान्याचे बाबतीत आमी शेतकारांचे वाटेन आसात अशी भुमिका श्याम भंडारी तशेंच हेरांनी घेतल्या. हांव सांगपाक सोदतां गव्हर्मेंटाक, जर तुका आयआयटी हाडपा आसा तूं पयलीं सरावंडींग लोकांक विश्वासाक घे, पंचायतीक ग्रामसभेक इशू घाल, हे सगळे मांडून ही आयआयटी हाडली जाल्यार तिका welcome आसा आनी लोकांनी ताका ओपोज करूं ना जाल्यार आमचो welcome आहा. 10 जुनाक 1-2 भाटकारांक, जमनीचे भाटकार जे आसात तांकां 1-2 नोटिसी गेल्यो ऑफिशियली की आयआयटी खातीर तुमच्यो ह्यो जमनी संजीवनीचे जाग्यार आयआयटी येता आनी तुमचे सायडीन जे जमीन आसा ती आयआयटी खातीर जाय, तेन्ना तुमी ते कागदपत्रां आहा ती सादर करची. आनी तेन्ना हांगा लोकांक कळोन येयलें की हांगा आयआयटी जावपाची शक्यता आसा म्हणून. सद्या ओकाम गांवच्या लोकांनी 400 सायनी घेवन प्रेजिडेंट द्रौपदी मुर्मू तशेंच गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, त्या शिवाय ST commission, tribal welfare, त्या शिवाय डेप्युटी कलेक्टर, कलेक्टर, बाकीचे सगळ्या संबंदीत अधिकाऱ्यां कडेन ह्यो आतां निवेदनां दिल्लीं आसा आनी लोकांनी ह्या आयआयटी प्रोजेक्टाक तीव्र विरोध केल्लो आसा. धारबांदोडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश. साखळेच्या दत्तवाडी संस्थानांतल्यो मूर्त्यो चोरल्यो म्हूण आरोपावेल्यान अटक जाल्ले देवस्थानाचो एटर्नी श्याम बोडके आनी महाजन दीपेश कामत हे दोगांकूय सशर्त जामीन मेळ्ळो. सगळे सोपस्कर पुराय करून देवस्थानांतल्यो जुन्यो मूर्त्यो विसर्जीत केल्ल्यो. मूर्ती विसर्जन केल्या आसतना आपल्याचेर मूर्त्यो चोरल्यो म्हूण फटीचो आरोप केला म्हूण जामीन मेळ्ळ्या उपरांत श्याम बोडकेन सांगलें. हें साखळेचें दत्तवाडी संस्थान. ह्या वाठारांतले एक जागृत देवस्थान. ह्या देवळांतल्यो अन्नपूर्णा, गणपती आनी हनुमानाच्यो मूर्त्यो चोरल्यो म्हूण शेनवारा बोवाळ पडिल्लो. इतलेंच न्ही तर हे मूर्ती चोरी प्रकरणांत देवस्थान समितीचे विद्यमान एटर्नी श्याम बोडके आनी म्हाजन दीपेश कामत हांकां दिवचल पुलिसांनी अटकूय केल्ली. आयतारा तांकां दोगांकूय सशर्त जामीन मेळ्ळो. दत्तवाडी देवस्थानांतल्यो ह्यो मूर्त्यो भंग पाविल्ल्यो. सगळे सोपस्कार करून ह्यो मूर्त्यो नारव्यां विसर्जीत केल्यो. आमचेर चोरयेचो फटीचो आरोप घालो आनी अटक केली म्हूण सविस्तर घटनाक्रम श्याम बोडके हांणी जामीन मेळ्ळे उपरांत गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगलो. देवळान आमच्या तीन भंगलेल्यो मुर्ती आशिल्ल्यो, ज्यो खूब पुरातन, 100 वर्सां पयलींच्यो. आनी जेन्ना 14 वर्सां पयलीं देवूळ रिपेर केलें तेन्ना त्यो मुर्ती काडून यज्ञ मंडपान दवरल्यो. यज्ञ मंडपान मुर्ती दवरल्यो तेन्ना तांची उत्तर पुजा केली आनी त्यो डिस्पोज करच्यो, विसर्जन करच्यो अशें ठरोवन तेन्नाचे कमिटीन दवरले. पूण त्या कमिटीन त्यो विसर्जन केल्यो ना, त्यो तश्योच मुर्ती उरल्यो. जेन्ना नवें देवूळ परत बांदलें आनी नव्या देवळान सगळी प्राण प्रतिश्ठापना जाली, पूण ह्यो मुर्ती ह्याच यज्ञ मंडपान उरल्यो आनी एक भटजी त्या मुर्तीक गंधफूल घालूंक लागलो. हो दोश आमकां प्रसादाचेर दाखयलो की आमी जेन्ना कमिटीन चार्ज घेतलो, आमी देवाक प्रसादाक गेले, दत्तवाडी प्रसाद जायना, आमी कामाक्षीक प्रसादाक गेले, थंय आमकां असो दोश दाखयलो. थंय तीन मुर्ती आसा आनी त्या भगलेल्या मुर्तीची पुजा जाता तेन्ना ती विसर्जीत करच्यो. हो प्रसाद घेतल्या उपरांत आमी पर्तगाळ स्वामींची भेट घेतली आनी स्वाम्यांनी आमकां अशी आज्ञा केली, ह्यो मुर्ती विसर्जन करात आनी अशा जाग्यार विसर्जन करात की त्यो मुर्ती परत लोकांच्या हाताक लागूंक जायना, परत तांची पुजा जावंक जायना. स्वाम्यांची आज्ञा घेवन आमी परती कामाक्षी प्रसाद घेतलो. कामाक्षी प्रसादा सांग ह्यो मुर्ती जाता तितले बेगीन विसर्जन करात. दत्तवाडी देवस्थानची एक पद्दत, ते चीट घालपाची. त्या पद्दती प्रमाण चीट घाली देवाक आनी करूं काय नाका इतलें विचारलें, देवान कर म्हूण सांगलें. ताजे उपरांत देवाक नाल्ल दवरून सांगणें केलें. त्यो मुर्ती आमी व्हरून नारव्यांत तिर्थार न्हंय मदीं विसर्जन केली. आतां ह्यो विसर्जन करतना आमचे कमिटी निर्णय घेतलेलो विसर्जन करपाचो, त्या प्रमाणे आमी बाकीच्या म्हाजनांकूय सांगिल्लें, ह्यो मुर्ती आमी उदकांत सोडटात आनी सगळ्या म्हाजनांचें मत घेवन त्यो मुर्ती उदकांत सोडल्यो. हातूंत म्हाका जाय दिसता आमी कांय चूक करूंक ना, हातूंत कांय फटींगपणां जावंक ना, चोरी जावपाचो प्रश्नूच येना, कित्याक इलेक्टेड कमिटी निर्णय घेतला आनी स्वाम्यांचें मत, धर्मशास्त्र्यांचें मत आनी देवाचो कौल प्रसाद घेवन, महाराजाची चीट घेवन ती उदकांत सोडल्या. Bureau report, Gomantak TV. गरीब आनी बेवारस लोकां खातीर जेवणा खाण्याची सोय करपी संस्था खातीर राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय हांणी राजभवन अन्नदान योजना सुरू केल्या. हे येवजणे खातीर सरकारी निधी न्हय तर राज्यपाल आपलो स्वताचो निधी दितले. केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकार हांच्या हस्तुकीं हे येवजणेचो उक्तावण जालें. आयतारा सकाळी राजभवन पोरण्या दरबार सालांत राजभवन अन्नदान येवजणेचो शुभारंभ जालो. हे मानधन राज्यपालान बरयल्ल्या पुस्तकांतल्या आयल्यात. त्या मानधनाचो वापर हे येवजणे खातीर करतले. तशेंच हे निमतान डायलिसीस आनी क्रांक दुयेंतींक मुख्यमंत्र्या वतीन आर्थीक मजतीचें वांटप जातलें. Food bank, that is not a success vote. I'm not fighting fault with anybody. The reasons are there, I am not going to that aspect. Now this organization, per day, two time foods to inmates of their institution and the medical college nearby, and our food they supplied, and a contract with, agreement with Raj Bhavan is there. And one month, 1,20,000 has to send. आज आमी पळयता की जे cheque distribution for cancer patient, dialysis patient ते हांगासर घेवपा खातीर आयले. आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा, तांची आर्थीक परिस्थिती कठीण आसल्या कारणान गव्हर्नर सरा कडल्यान जी 25 हजाराची मदत, ही सुद्दां ही खूब व्हड मदत आसता. No doubt, Government of Goa तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट डायलिसीस दिवपाचें काम हें आमच्या प्रत्येक तालुका लेवलाचेर डायलिसीस सेंटर्स एवेलेबल आसा आनी तातूंतल्यान ते डायलिसीस घेता. पण आयच्या सुवातेर हांव एकूच समेस्त गोंयकारांक मेसेज दिवपाक सोदतलो की free of cost dialysis facilities आसा म्हणून आमी आमकां जाय तसो डायट आनी जाय तें करून किडनी फेल्युअरा कडेन वयचें न्ही. आमकां जर किडनी सांबाळपाक जाय आसत जाल्यार ती आमीच सांबाळपाक शकता. आमी म्हणटा जर डायबिटीज आसतल्यांनी रेगुलर मेडिसीन, रेगुलर इन्सुलीन घेवप आनी बाकीचे सगळे पथ्य सांबाळप ही काळाची गरज आसा. आंबावले आनी असोळणेच्या लोकांनी आयतारा सांगोड उत्सव मनयलो. सेंट पिटर्स आनी सेंट पॉल हांची याद म्हूण दर वर्सा 29 जुनाक हो सांगोड उत्सव मनयतात. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार नुस्तेकार भावा खातीर सांगोड उत्सव खूब म्हत्वाचो. ह्या दिसा नुस्तेकार भाव बऱ्या नुस्तेमारी हंगामा खातीर प्रार्थना करतात. आयज 29 जुलय वर्सान वर्स आमी सेंट पिटर अँड पॉल फेस्त आमी मनयतात आनी हे आमी सगळ्यांचे मीस आयकून आयकून वर्सान वर्सा आमी सगळे नुस्त्याक डिफरंट डिफरंट वाडा, कुडबण, आंबेली, बांदा, कोल्यावाडो, काजीवाडो हे सगळे व्हडी एकठांय करून हे आख्खे न्हंयचे ते रावंड मारतात. हें ट्रेडिशन हें आतांचें जायतीं वर्सां जालीं. जेन्ना स्टार्ट जालो ती काणकोण डेटूय ना, इतले वर्सां ती चालूच आसा आनी हें ट्रेडिशन हे फुडले येता ते पासून आमचे भुरगे येता, जनरेशन येता, तेमी कंटिन्यू दवरले. आयज आतां पयलीं फकत आमचे दादले वयताले सांगोडाचेर, पूण आतां फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं बायलो पासून आतां पयलीं सांगडाचेर वयता. पयलो रावंड जातलो बायलांचो, ताचे फाटले सगळे दादले वयता. दुसऱ्या वाड्याचे सांगोड रावंड मारतले आयच्या दिसा. आयच्या रिवर्स सालाचे आमचे नुस्तेकार जे आहात सगळे रिवर्स सालाचेर डिपेंड आसले आनी तेच रिवर्स सालाचेरच घेवन आमी सगळे गांवचे लोक एकठांय सरले. आयज पासून हे रिवर्स सालाक आमी मान दितात आनी ती राखपाक आमी जायते वावुरतात आनी नुस्तेकार हें ट्रेडिशन जावं बायलो दादले नुस्त्याक आजून पासून हें चालूच आहा. लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन एमबीए प्रोग्राम है ना. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात.